हॅलो स्टुडंट्स, वेलकम टू कोंकणी फिजिक्स. आयचो व्हिडिओ मातसो डिफरंट आसतलो. कारण अशें की ह्या व्हिडिओन आमी डेरिवेशन करना. ह्या व्हिडिओन आमी प्रूफ करतात, दोन प्रूफ करतात. आनी दुसरी गजाल, ह्या व्हिडिओन तुमकां फिजिक्साचे कंटेंट्स कमी मेळटले, मॅथ्साचो, कॅल्क्युलस मिन्स इंटिग्रेशनाचो कॉन्सेप्ट तुमकां चड मेळटलो. ओके, सो बी प्रिपेर्ड. ओके, लेट अस स्टार्ट. आमी करतात एवरेज करंट इज इक्वल टू 0. This is the proof that we are finding. Average current, we know that average current over a given cycle is equal to 0. म्हणजे कशें, करंट, ऑल्टरनेटिंग करंट is given as this sinusoidal function, right? त्याचो टायम पिरियड दर t, म्हणजे हांगाच्यान हांगा टायम पिरियड इज t, right? सो ह्या टीच्या दरम्यान जो एवरेज करंट तयार जाता, इट इज एवरेजेस आउट टू 0. इट्स क्वायट ऑब्वियसली. Statistically we can find out that plus and minus cancel out jale, average will be definitely 0, but we are going to find it in a different way. Let us see. I average is given in the book as 1 upon t integral of 0 to t I dt, where I is Im sin omega t. हे अशें बुकान दिला. This is the way you find the average by using integrals. आता हेका कितें म्हणटात, हे मेथडाक कितें म्हणटा, ह्या मेथडाक कितें म्हणटात तें आमी सगळें खडून काडया आनी आय विल फायंड आउट. हांव तुमकां हें डिरायव करून दिता. ओके, हे बुकार बीन ना एक्सप्लेन केलें ना, इवन इंटिग्रेशन लेसनान सुद्दां ना, बट आय विल मेक यू अंडरस्टँड अबाउट दीस. हेजे वयल्यान तुमकां कळटलें हें कशें येता. हेजे वयल्यान मागीर वी वील मेक अ प्रूफ की एवरेज करंट इज इक्वल टू 0. तें मागीर करया. फर्स्ट वी वील अंडरस्टँड वॉट इज दीस. दीस इज कॉल्ड एज mean value theorem of definite integrals. हो एक कॉन्सेप्ट आसा. दिस इज यूज टू फायंड आउट द एवरेज ऑफ अ फंक्शन. ओके, आतां हें एक धया फंक्शन. आतां हांव कितें करता, लेट मी डायग्रेस फ्रॉम द मेन सब्जेक्ट. हांव तुमकां इंटिग्रेशन चॅप्टरान व्हरता. सो लेट अस अंडरस्टँड दीस. एक दर फंक्शन आसा, से दिस इज अ पॉलिनोमियल फंक्शन. ओके, तर दिस इज गिवन बाय f of x. फंक्शन इज गिवन बाय f of x. वॉट इज द मिनींग ऑफ इंटिग्रेशन. एक दर आमी लिमीट सेट केलो a to b. हांव तुमकां डेफिनेट इंटिग्रल म्हणल्यार तें सांगता डायरेक्टली. दिस a to b f of x इज नथींग बट एरिया बिलो द कर्व. ह्या कर्वाच्या भितर जितली एरिया आसा within the limits of a and b, that is called as integral of a to b f of x, right? हे आमकां इंटिग्रेशनाचो कॉन्सेप्ट जालो. जशें डेरिवेशन इज स्लोप ऑफ कर्व, तशें इंटिग्रेशन इज एरिया बिलो द कर्व, रायट? आतां एवरेज मीन व्हॅल्यू म्हणजे कितें. समज ह्या फंक्शनाचो आमकां मीन व्हॅल्यू हांगा मेळटा, हांगा मीन व्हॅल्यू मेळटा, से एट f of c. ओके, जाल्यार आमी कितें करतात, आमी आनी एक एरिया काडटात. एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल, रेक्टेंगल ए बी सी डी. जर ए बी सी डी हो पळय एरिया आसा न्ही रेक्टेंगलाचो. इफ यू थिंक जाल्यार तुमकां कळटलें की ह्या एरिया रेक्टेंगल हो जर आमी मीन जर धरलो जाल्यार पळयात, ह्या धरला ह्या एरियेंतल्यान ही एरिया एड जाली ह्या रेक्टेंगलान, ही एरिया मायनस जाली फ्रॉम दिस फंक्शन, या फ्रॉम दिस इंटिग्रल एरिया एड जाली मायनस जाली. सो आमी कितें करतात, मीन व्हॅल्यू असो धरतात की द एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगल इज इक्वल टू द एरिया बिलो द कर्व, रायट? आतां एरिया बिलो द कर्व इज दिस. वॉट इज द एरिया ऑफ द रेक्टेंगल? इट इज गिवन बाय दिस व्हॅल्यू, दॅट इज ब्रेथ इंटू लेंथ इंटू ब्रेथ न्ही. सो f of c इंटू दिस width, दॅट इज b minus a. आलें लक्षात? वी आर इक्वेटिंग द मीन व्हॅल्यू धरून आमी रेक्टेंगलाची एरिया वी आर इक्वेटिंग इट टू द इंटिग्रल काडून एरिया जी मेळटा ती. सो अशें करत जाल्यार आमकां ही एरिया जी मेळटा, हें फंक्शन जें मेळटा, दीस व्हॅल्यू इज नथींग बट अ मीन व्हॅल्यू. सो वॉट इज f of c? f of c इज 1 upon b minus a integral of 0 to a to b f of x. हांगा व्हेलो, दीस इज वॉट. सो हांगाच्यान हें फंक्शन आयलां. हांगा इंटरवल कितलो a to b, तसो हांगा इंटरवल 0 to t, बेजिकली टायम. ओके, आनी 0 to t I dt इज द फंक्शन. ह्या फंक्शनाची एवरेज अशी येतली. आयलें लक्षात? सो दिस इज हाव वी यूज टू गेट द एवरेज ऑफ अ फंक्शन. ओके,
So I have tried to explain this to you. So now let us understand to the आता next पळोवया how to get the average, right? Okay, so हें पुसता, हें तुमकां कळ्ळें आसतलें. Okay, fine. So आमी आतां एवरेज काडटा जाल्यार वी जस्ट हॅव टू रिप्लेस दीस. हें फंक्शन हांगा रिप्लेस करया आनी मागीर ताचें इंटिग्रेट करया. सो वी गेट आय एवरेज इज इक्वल टू 1/t इंटिग्रल 0 to t im dt. आता हें सिंपल इंटिग्रेशन कॉन्सेप्ट, तूं व्हडलें कांय ना, नो रॉकेट सायन्स, डायरेक्टली हांगा यो im upon t. im is constant न्ही, peak value, im is peak value, this is im, हांगा आनी हांगा peak value, this is constant, so this becomes integral of 0 to t. Right, what is integral of sin omega t is minus cos omega t. हे बेसिकली पळय, ज्या भुरग्यांनी मॅथ्स घेवना तेंच्यांनी एक्सरसाइज 7.1 इंटिग्रेशनाचो शिकपाचो एंड एक्सरसाइज 7.8 दोन एक्सरसाइज डेफिनेट इंटिग्रलाचो 7.8 दोन एक्सरसाइज कळ्यार पुरो, हें सगळें कळटलें. ओके, नेक्स्ट दीस बिकम्स मायनस im अपॉन टी, मायनस कॉस ओमेगा टी न्ही इंटिग्रल, सो दीस बिकम्स कॉस ओमेगा टी अपॉन ओमेगा स्क्वायर ब्रॅकेट घालया 0 to t. This gives us minus m upon t. This becomes cos omega bahar kadiya. So let's make it, omega is constant, so omega comes out. So this becomes cos of omega t minus cos of 0. Cos 0 कित्याक definite integrals, very easy. पयली t आसा ती ही t रिप्लेस कर, मायनस ही t आसा ती मागीर 0 replace. So this is what you get. So what do we get next is a simple thing, I average is minus im upon omega t. Anga replace kariya, omega is 2 pi by t. So this becomes cos of 2 pi by t into t minus cos of 0. t cancel jata, cos 2 pi only. What is cos 2 pi? Cos 2 pi is 0. What is cos 0? Sorry, cos 2 pi is 1, just like cos 0 is 1. जे 0 जे आसा तें output same is for 2 pi. आले लक्षान, cos of 2 pi is 1, just like cos 0 is 1. So हांगा आमकां जाता minus im upon omega t is 1 minus 1. Okay, so finally you get this is equal to 0. Right? So we know आमकां हांगा proof मेळ्ळो की average current over the range from 0 to t time period is 0. This is the proof. Right? बुकार दोनूच लायनीन सांगला, that is just below the page. तुम्ही पळयल्या कळटलें, it is not given in the main content. This is one part. आतां आमी prove करूया second proof. The second proof is average power over a period is given as half im square r. This is the second proof. Okay, using the same mean value theorem, same theorem. Average power is given by, using this is given by 1 by t integral of 0 to t p dt. Okay, so here I'll wipe this out. Angachan pusta. So let's understand what is average power. Okay, let's see what is average power. Okay, so आमकां पावर खबर आसा, पावर इज v into I. आमकां v आमकां खबर आसा, v is equal to vm sin omega t. हें तुमी सगळें शिकल्या in the theory part. Both are in the same phase in the resistive circuit. ते मागीर slowly कळटलें. Okay, fine. आमकां इतलें खबर आसपा जाय, v is vm sin omega t and I is im sin omega t. Power is a product of the two. So p is given by vm t into im sin omega t. Vm आम्ही चेंज करूया im into r. V is im into r न्ही, V is IR, Ohm's law. So आम्ही im into r. So that becomes im square into r. So power आमकां मेळटा im square r sin square. This is what we get basically. Okay.
दीस इज पावर. आमकां जाय एवरेज पावर. सो बेजिकली आमी कितें करचें पडटलें, ह्या फंक्शनाक जो वेरिएबल पार्ट आसा तोच इंटिग्रेट करचो पडलो ना. द रेस्ट वील गो आउट. द रेस्ट थिंग वील गो आउट. ओके. सो दीस, इफ यू वॉन्ट टू फायंड एवरेज, will be equal to Im square r sin square omega t. हीच एवरेज करची पडटली. सो वी आर आमी कितें करता, ह्या फंक्शनान sin square omega t घालता, बिकॉज Im square r इज एनीवे कॉन्स्टंट. जो कॉन्स्टंट आसा तो एवरेज कॅल्क्युलेट करता जाल्यार पासून इट वील नॉट बी, इट विल बी आउट. कारण अशें आसा, सिंपल एग्जाम्पल, 10 जाण भुरगीं आसा, तांकां हांवें सगळ्यांक 100 रुपया दिले, 100 rupees to each person. What is the average amount? Average is 100 न्ही, ऑटोमॅटिकली. सो हो जर जो आयटम कॉन्स्टंट आसा तो एवरेजीन तेजे एवरेज काडपाची गरजच ना. दॅट इज अ कॉन्स्टंट, सो दॅट वील रिमेन आउट. रायट. आमी हांगा रिप्लेस करत जाल्यार कितें जातलें, पी एवरेज, ऑर आय रायट हियर 1/t इंटिग्रल ऑफ Im एनीवे भायर काडया न्ही, Im square r integral of 0 to t. हे तुमकां कळ्ळें आसतलें. वी आर एक्चुअली फायंडींग द एवरेज. ओके. एवरेज करपाक ज्या फंक्शनाक इंटिग्रेट करपाक वेरिएबलाक तेंच केलां आमी. इंटिग्रेट जे कॉन्स्टंट आसा ते भायर गेले. ओके. सो नाव p इज गिवन बाय इज इक्वल टू 1/t Im square r. So this becomes Im square r upon t. इंटिग्रल ऑफ दिस. सो आमी इंटिग्रेट सद्या करचे न्ही. वी शूड नो वॉट इज सायन स्क्वेअर ओमेगा टी. पण हांगा बेजिकली इंटिग्रेशनाचें कशें आसता, जेन्ना सेकंड ऑर्डर समज सेकंड ऑर्डर फंक्शन आसता न्ही, सेकंड ऑर्डर ट्रिग्नोमेट्रीक फंक्शन आसता, वी ट्राय टू मेक इट फर्स्ट ऑर्डर. फर्स्ट ऑर्डर करत जाल्यार इंटिग्रेशन करपाक सोंपें पडटा. सो आमी कितें करया, हे सेकंड ऑर्डर आसा ते फर्स्ट ऑर्डर करतलो जाल्यार वी हॅव अ टेक्नीक कॉल्ड एज हाफ एंगल फॉर्मुला. 1 minus cos 2 theta is equal to 2 sin square theta. This is called as half angle formula. तसंच 1 plus cos 2 theta is 2 cos square theta. दोन फॉर्म्युला आसात. हाफ एंगल फॉर्मुला हो यूज करत जाल्यार आमकां कळटलें sin square theta is 1/2 this. So sin square theta हांगा घालया in the form of cos 2 theta. Right? So ते रिप्लेस केल्यार आमकां कितें मेळटलें, 1/2, or I can say 1 minus cos 2 omega t. This dt upon 2. आले लक्षान? We have just theta is 2 omega, theta is omega t, 2 theta 1 minus cos 2 omega t, right? So 2 आयलो भायर. Okay, this gives us Im square r upon 2t integral of 0 to t 1 minus cos 2 omega t dt. This is simple integration concept. करीत रावपाचें, आन्सर मेळटलें. P average is given as m square r upon 2t. This will be t. Integration वाल्यांक सगळें कळटलें. This is t minus cos. Okay, this will be t minus cos 2 omega t. Okay, आमी अशें करुया. Okay, yes, 0 to t. Sorry, this is t. Integral of cos is sine. Integral of cos is sine. So this becomes sine 2 omega t upon 2 omega. Right? I mean integrate केलें already. So we have set the limit. This becomes cos 2 omega t becomes plus sine 2 omega t upon 2 omega. जे coefficient of t आसा तो सकयल आयलो. Basically integration concept. So let's move on to the next. Im square r upon 2t. हांगा t येतलें. This will be t minus हांगाय t येता sin 2 omega t upon 2 omega minus हांगा 0 येतलें 0 plus minus into minus plus. Again this will be all 0 कारण हांगा t च्या जाग्यार जर 0 घातलो आमी. Okay, t जाग्यार जर 0 घातलो, this will be sin 0. Sin 0 is 0 and this will be again 0. And detail दाखयना हांगा सगळ्याक 0 येतला. This entire thing will be 0. t जर 0 रिप्लेस केलो जाल्यार entire term will become 0. विचार करून पळयात. Right? Now, what next? P average is given as Im square r upon 2t into t minus, आता ओमेगा आसा तो 2 pi by t करूया, रिप्लेस करूया.
this becomes sine 2 into 2 pi by t into t upon 2 omega. This is what it is, right? tt cancel zalo, आमकां मेळ्ळें sin 2 into 2 pi sin 4 pi. Sin 4 pi is 0. Sin 0 is 0. Sin 2 pi is 0. Sin 4 pi is 0. Right? So sin 4 pi is 0. It's a trigonometry. Okay? This becomes 0. So finally you get t. And आमकां मेळटा p. So next, p average is equal to im square r upon 2t into t. T cancels zalo. That's equal to half im square r. Right? This is how we get. This is the average power that is consumed, okay, by the म्हणजे करंट जेन्ना सर्किटांतल्यान वता, इवन दो द करंट इज सायनोसॉइडल जाल्यार सुद्दां पावर इज पॉझिटिव्ह. कारण कितें तर करंट जर जेन्ना नेगेटिव्ह गेलो, करंट जेन्ना नेगेटिव्ह जालो, इट बिकम स्क्वेअर. नेगेटिव्ह वचून सुद्दां तो स्क्वेअर जालो की पॉझिटिव्ह जालो. सो द पावर इज ऑलवेज पॉझिटिव्ह. रायट? ओके, दॅट्स इट फॉर टुडेज व्हिडिओ. तुमकां कळ्ळें आसतलें. परत जाल्यार तुमकां एक सांगता इन केस म्हाका आय गॉट कॉमेंट की हांव एकदांच सांगून सोंपोवचें न्ही, हांवें परत एकदां सांगचें. सो फ्रॉम आय एम गेटिंग गुड कॉमेंट फ्रॉम द टिचर्स हू आर हेल्पिंग मी अलॉट इन अपग्रेडिंग सगळें म्हजें सगळें व्हिडिओज अपग्रेड करपाक. सो आय वील टेल यू वन्स अगेन. पळय, वी आर युजींग मीन व्हॅल्यू थियरम टू फायंड द एवरेज. ओके, एवरेज ऑफ करंट एंड पावर सेम थियरमान आमी काडटात. सो पावराचो एवरेज काडटलो जाल्यार वी नो पावर इज I into V. दोन्ही मल्टिप्लाय केले, वी गेट दीस प्रॉडक्ट. हांगाच्यान आमकां im स्क्वेअर r मेळ्ळें. सो दीस इज वॉट वी गेट. वी आर युजींग ओनली दीस फंक्शन टू इंटिग्रेट, कारण im स्क्वेअर r इज कॉन्स्टंट. टी तो कॉन्स्टंट भायर सरलो इंटिग्रेशनांतल्यान. वी इंटिग्रेट ओनली सायन स्क्वेअर बिकॉज दीस इज अ वेरिएबल. आमकां वेरिएबलाचीच एवरेज काडपाक जाय न्ही, वेरिएबल फंक्शनाचीच एवरेज काडपाक जाय. सो दीस वी डू. हांगा तें भायर आयलें एंड वी यूज दीस हाफ एंगल फॉर्मुला टू रिप्लेस विथ सायन स्क्वेअर ओमेगा टी विथ 1 minus cos 2 omega t upon 2. ओके, दिस इज हाव वी गेट. आनी हांगा इंटिग्रेट करत जाल्यार हांगा टी येता, हांगा cos ओमेगा टी येता. दीस इज फायन, दीस इज टी cos ओमेगा टी जाल्यार हांगा 0 टी हांगा रिप्लेस केली टी, आनी हांगा लिमीट सेट केलें तशें टी मायनस 0 सगळ्यांक. ऑल दीस थिंग्स. एंड फायनली यू नो वॉट इज इंटिग्रल ऑफ cos 2 omega t sin 2 omega t upon 2 omega. हें कळपाक जाय. बाकीचें सगळें व्हेरी इजी. हांगा मागीर ओमेगा हांवें रिप्लेस केला. वी गो रिप्लेस इट विथ 2 pi by t. टी कॅन्सल जाल्यार सायन ऑफ 4 pi येलो. सायन 4 pi इज नथींग बट 0. सो एंटायर टर्म 0 जालो. वी एंड अप गेटिंग ओनली टी. हांगा टी कॅन्सल जाता एंड वी फायनली गेट im स्क्वेअर अपॉन हाफ im स्क्वेअर r upon 2. रायट? दॅट्स हाफ im स्क्वेअर r. फायन. होप यू अंडरस्टूड दिस. थँक्स फॉर वॉचिंग. माय नेम इज महेश तोरस्कर. ओके, बाय बाय.